की ते भुरगे अशें काम करतात आनी ताका सपोर्ट करपाक कोणूच ना. जेन्ना पार आसता पार आयलो काय हाका पार काडपाक कोण ना. कितें आतां म्हाज्या कडेन जायना पूण हांव आतां कितें सगळ्या वतीन उलयता. तुमी रागार जावनाका दिवपाक तूं कितें करता म्हाज्या कडेन जायना हांव सांगता. कितें आतां अशे भुरगे आसा खरेंच गेल्या वर्सा हांव तांकां एप्रिशिएट करता की तेंच्यांनी इतकें काम केलें आनी ते सप्ताह जावन सुद्दां न्ही सोमारा सुद्दां आयले आनी तेंच्यांनी काम केलां. कितें सो तशें म्हणटाका कितें आतां पळय तुमी आतां म्हणपाक जाय कमिटीचे बी हांव सगळें अरुणाच गेले मानता पूण थोडे थोडे कितें करा मातशें एक्सपिरियन्स घेया. नवे भुरगे म्हणटाली की नव्या भुरग्यांक घे हांव ना म्हणना पूण कितें कर तेंच्या बरोबर आमच्या बरोबर काम करपाक शिकय मातशें सगळ्यांक शिकूनय काम आनी मागीर येया ते पोस्टार. कितें बेश्टे तुमी आतां सांगता तुमकां आतां कितें खबर आहा खंय कितें कितें जाता कांय खबर ना. आज आमची सप्ताची ताका आमी AGM म्हणटा ती मिटींग जाली आनी दर वर्सा प्रमाणे हसत खेळत आमी ती मिटींग केली. ते एक बरी गोष्ट जाता ती जेन्ना आमी मुख्य समितीची निवड करता तेन्ना आमी 2-2, 3-3 कॅन्डिडेट्स आसतात पूण मागीर सर्व एकमतान आमी कोणी जो पदाधिकारी आसता ताका निवडून दितात. ही सगळ्यान व्हडली आमची ह्या सप्ता कमिटीची देण आसा आनी बरी व्हडली क्वॉलिटी आसा. ह्या वर्सा आमी वास्कोकार 125 वर्सां आमच्या देवळाक जाली हे आमी सेलिब्रेट करतले हाजो उत्सव करतले. 100 वर्सां जाली तेन्ना हांव हांगा अध्यक्ष जाल्लो. सगळ्यांनी सर्वानुमती म्हाका निवडून काडिल्लो. आजूय म्हज्या नशिबान आशिल्ल्या भशेन 125 वर्सां खातीर ताजी अध्यक्षपद हें सगळें सर्वानुमती म्हज्या हातान दिल्लें आसा. हांव उदक बसून आसतना विचार केलो की कोणें लक्षान न घेतिल्ली गोश्ट पूण म्हज्या लक्षान आयिल्ली गोश्ट म्हजो जेन्ना जल्म जालो त्या वर्सा देवळाक 50 वर्सां जाल्लीं. ते वर्स मुद्दम काडून पळयशी जाल्यार ते 50व्या वर्साचे. मागीर जाल्ल्या 100 वर्सां 75 वर्सांचें आमी केन्ना सेलिब्रेशन केलें ना पूण 100 वर्सां जालीं तेन्ना आमी सेलिब्रेशन केलें म्हणजे उत्सव केलो व्हडलो आनी धार्मीक उत्सव जाले सांस्कृतीक उत्सव जाले. तशाच तरेन सप्ताचें म्हत्व लक्षांत घेवन जो सप्ता म्हणटा तो आमचो सर्व भौबुध्दगियांचो अप्रिय असो सप्ता तेन्ना 125 वर्साचो हो सप्ता आसा तसोच आमी व्हडल्या दबाज्यान करतले. आज आमचे कडेन जेन्ना म्हाका याद जाता 100 वर्सां जालीं तेन्ना हांगा हार्डली 50 आनी 60 लोक आमचे बरोबर आमसभेक आसताले. आज 25 वर्सांनी आजची म्हाका दिसता आमी हजेरी जी घेतल्या ती 160 आनी 160 पाविल्ली आसा. म्हणटकूच तुमकांय कळटलें की ह्या कार्यान भाग घेवपा खातीर कितले आमचे कडेन सभासद आसात आनी कितले लोक हांगा कामाक येतले. तर इतल्या लोकांचो जर बरो सपोर्ट आसत जाल्यार म्हाका दिसता हें करप सोंपें जातलें आनी लोकांच्या अपेक्षे प्रमाणे दबाज्यान आनी धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यक्रम बरे करून हाचो आमी एक सप्ता हो लोकांच्या दिश्टीन आज ताका मेमोरेबल म्हणटा पळय लोकांच्या आठवणीन उरपा सारको आमी सप्ता करतले अशें म्हज्या मनान आसा आनी ताज्या खातीर म्हजे सगळे सहकारी म्हाका सहकार्य दिल्ले अशें हांव मानता. नमस्कार. आज आमची श्री दामोदर भजनी उत्सव समिती बाजारकर यांची आमसभा जाली आनी ही बऱ्या खेळीमेळीच्या वातावरणांत जाल्ली आसा. अंदू वर्सा वास्को सप्तकाची 125वी वर्स आसा. त्या निमतान त्या विशयाचेरूच चर्चा जाली. सगळे बरें दिसलें की सगळे आमचे सभासद आसा ते व्हडा संख्येन हाजीर आसले. सगळ्यांनी आपापल्या पद्दतीन कांय सुचोवण्यो केल्यो तेजेर चर्चा जाली आनी तेच बरोबर अंदू आमची जी समिती आसा त्या समितीचेर आमचे जोशी फॅमिलीचे परेशबाई जोशी हांकां अध्यक्षपदाचो मान दिल्लो आसा आनी हो सर्वानुमती म्हणटा पळय तशें बिनविरोध तेंची एकमतान अध्यक्षपदाचेर निवड जाल्ली आसा. त्यांच्या अध्यक्षते खाली उपाध्यक्ष म्हणून नरेंद्र गुरव ताच्या नंतर सेक्रेटरी म्हणून माझी निवड जाली आणि ट्रेजरर म्हणून आमचो जितेंद्र शेट तानावडे यांची निवड जाली आसा. आणि ही समिती जी आसा त्यांच्या ही समिती बाकीच्या सभासदांक बरोबर घेवन फुडलो जो कार्यक्रम आसा तो करपाचो आसा. त्या अंदू एक्चुअली आमी कितें आसा जशी वार्षिक पद्दती प्रमाणे आमचे पार आसतले भजनाचें गायन आसतलें मैफिली सगळ्यो आसतल्यो पण काही समज जर ऑर्गनायझेशनाच्या बाबतीन जर काय आमकां दिसता खंय बारीक असो बदल करीत जाल्यार तो आमी अध्यक्षाच्या बरोबर चर्चा करून तो बदल घडोवन हाडटले कारण जेणे करून भाविकांक खंय त्रास जावचो न्ही.
कारण हो जो सप्ताह आसा तो सप्ताहाचो संबंध गोंय तशें आमची कृषीची सायडीची जी राज्य आसा कर्नाटक म्हण महाराष्ट्र म्हण आनी इवन अमेरिकेक सुद्दां जे लोक आसा हे युट्यूबा वयल्यान जावं वेगवेगळ्या समाज माध्यमा वयल्यान सप्तकाचें दर्शन घेतात तो हो सगळो विचार करून कशा पद्दतीन आमी हे फाटी आमचो जो सप्ताह आसा तो योग्य पद्दतीन तेजें आयोजन करपाक जाय हेजे बद्दल आमी आतां फुडल्यो ज्यो आमच्यो बैठका जातल्यो त्या बैठकांनी हेजेर चर्चा जातली आनी वेवस्थीतपणे आमचो हो सप्ताह आसा तो सगळ्यांक बरे भशेन दर्शन मेळटलो आनी एक उत्साह जो आसा वास्कोंतलो हो कायम उरचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो प्रयत्न चालू आसता.